गणेशपुरी म्हापशात दोतोर घाणेकाराच्या बंगल्यार दरोडो घालपी चोर बांगलादेशात पळून गेल्ल्याची माहिती सुत्रांकडल्यान मेळटा। घाणेकार फामिलीन ह्या प्रकरणाविशीं पुलिशेक रोखडेच कळीत केल्ले, मात अशें आसूनय पुलीस गोंयच्यो शीमो बंद करपाक अपयशी थारले। एदी व्हडली चोरी जावन लेगीत चोरांक धरपाक पुलिसांक अपयश आयलें। गोंयच्यान चोर बांगलादेशात पळून वतात आनी डबल इंजीन सरकार कितेंच करपाक पावलें ना। तेन्ना हे डबल इंजीन सरकार नेमकें करता तरी कितें असो प्रश्न गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांणी उपरासलो। गणेशपुरी म्हापशा फाटल्या सप्तकात कांय चोरांनी दोतोर महेंद्र घाणेकार हांच्या बंगल्यार दरोडो घातिल्लो। भांगर तशेंच कॅश मेळून सुमार 35 लाखांचो म्हालवत चोरांनी फालयल्लो। चोराक धरपा खातीर गोंय पुलिसांचे पंगड शेजारच्या राज्यांत धाडिल्ले, मात तांकां धरप पुलिशेक शक्य जालें ना। मजगतीं ह्या प्रकरणात पुलिशेन 5 जाणांक ताब्यात घेतल्यात। ह्या 5 जाणांनी चोरांक गोंयच्यान पळून वचपाक मजत केल्ल्याचें कळटा। पुलिसांक कूस मारून चोरांची टोळी बांगलादेशात पळून गेल्ल्याचें सुत्रां कडल्यान कळटा। कर्नाटक, हैदराबाद, पश्चिम बंगाल आणि मेघालय या 5 राज्यांच्यो शीमो पार करून ते बांगलादेशात पळून गेल्या अशी माहिती मेळ्ळा। भारत आणि बांगलादेशामदीं सद्याक बरे संबंध नात, ताका लागून बांगलादेशांतल्यान ह्या चोरट्यांक भारतात हाडप आनी हें प्रकरण सुटावे करप हें पुलिसां फुडें सद्याक आव्हान आसा। मजगतीं दरोड्या उपरांत घाणेकार फामिलीन आपली सुटका करून हे विशीं रोखडेच पुलिशेक कळीत केल्ले। पुलिशेन बेगोबेग गोंयच्यो शीमो बंद करपाक जाय आशिल्ल्यो। चोर दोतोर घाणेकाराची गाडी घेवन पणजे आयले, उपरांत टॅक्सी घेवन तांणी बेळगांवां फुज्ज्यो काडल्यो। चोरये उपरांत गोंयच्यो शीमो बंद केल्यो जाल्यार चोर सांपडटा आशिल्ले, मात पुलीस एक्शन मोडान येसर चोर गोंयची शीम हुपून पळून गेल्ले। देखून राज्यांत सध्या चल्लां कितें? हे डबल इंजीन कसले? एक इंजीन चोरपाक दितात जाल्यार दुसरें इंजीन देशा भायर पळून वचपाक दितात। गोंयच्यो शीमो गोंयकार सुरक्षीत ना। गोंयच्या लोकांक सुरक्षीत दवरपाक पुलीस अपेशी कित्याक? असो प्रस्न गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांणी उपरासला। आयकात। म्हापशा दोतोर घाणेकार हांच्या बंगल्याचेर पडिल्लो दरोडो, ताजी एक बातमी आज आयल्या की हे जे दरोडेखोर आसात हे बांगलादेशान पळून वचपाची शक्यताय पुलिसांनी व्यक्त केल्या। एक सामकें राग येवपाची एक घटना म्हणून म्हाका दिसलें हाजेर एक भाश्य करपाक जाय। जवळ जवळ 3 ते 5 ह्या काळान भितर हो दरोडो पडलो। 5 वरांचेर वतगीर जांक पळय बांदून घाल्ली ताणें कशें तरी आपली सुटका केली। 6 वरांचेर ती पुलिसेक फोन करतात, म्हायती दितात। पुलिसांनी ताबडतोब गोंयची सीमा बंद करपाक जाय आशिल्ल्यो। तांची गाडी ते दरोडेखोर चोरतात, तातूंत दुसरी एक टॅक्सी घेतात, बॉर्डर क्रॉस करतात, बॉर्डरीक अलर्ट करनात। आनी आतां तर एक कांय घटने नंतर एक आठवड्याक बातमी येता ताणें बांगलादेशान पळून वचपाक शक्यताय म्हणून। कितें आमी डबल इंजीन म्हणटात, हे डबल इंजीन एका अर्दान एकच इंजीन चोरपाक दितात, दुसरें इंजीन देशा भायर पळून वचपाक दितात। मागीर तुमचे सीमा सुरक्षीत नात, गोंयचो मनीस सुरक्षीत नात। हांगा पळय जे बंगले बांदून रावल्यात, एक सुरक्षा तांकां दिवपाक आमच्या पुलिसांक अपयश येता। हे कसले पुलीस हे? कसले तरेचो राज्य कारभार? एक लोकांक तुमी म्हणजे दुसरी घटना आनी हीच बातमी फुडें म्हणटा की कांय ते पयलीं पणजे एका बंगल्याचेर दरोडो पडिल्लो, हांकां अशेंच ते सुरक्षा रक्षकांक ताणें मारलो, भितर तांकां बांदून घालें, ते चोरून व्हरतात। तेही तेन्ना अशीच बातमी आयिल्ली बांगलादेशान पळून गेले। तातूंत कांय लोकांक धरले, ते लोक सुटल्यात आनी आतां तर पळय परिस्थिती आमी अशी पळयतात तसलोच दुसरो दरोडो पडटा। आनी हे जर घटना जर आमकां जर सॉल्व करपाक जर आयली ना, तिसरी घटना पडटली। म्हणजे गोंयचे लोक सुरक्षीत आसात काय ना? गोंयच्या लोकांक सुरक्षीत दवरपाक पुलीस अपयशी कित्याक जातात? कसले तरेचे हे पुलीस? तांचो दर्जो कितें? तांचे बदल्यो कशे जातात? तांकां रिक्रुटमेंट कशी जाता? हाजेर कितलेशे प्रश्न आसात। हाजेर जाप आमी कशे सोदतले? नागरीक एकठांय जावन हाजेर विचार करतले काय कितें? हाजे संदर्भात एक लोकांचो एकमुखी आवाज उठतलो काय ना? ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।